फोन येयलो मागीर हांवें त्या कंपनीक फोन मारलो आनी त्या कंपनीन म्हाजें उलोवप जालें आमी ऑलरेडी कितें आसता जो प्रोसिजर त्या कंपनीन केला तो प्रोसिजर आमी फूल आमचे इंजिनियर एमई बीन धरून आमी तो प्रोसिजर पळोवन आमी तांकां ऑर्डर दिली ती डेमोलिशन तुमचे बिल्डिंगार ते करपाचें म्हणून देवर नो पार्ट बाकी तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराक कोणाक दिला ते तेंणी कितें सेफ्टी गार्ड कितें मेजर बिजर आहा ते तेंच्यांनी पळोवपाचें पूण खंय तरी अशें दिसता की काम चालू करतना कितें कपचे बिपचे ते कितें आहा ते तेंच्या नायांच्या घराचेर पडले पूण तो मातसो बोवाळ जालो म्हणून आतां हांवें कंपनीक फोन मारला आनी ताका सांगला तुमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक फोन मारा आनी सेफ्टी मेजर कितें आहा तितलो यूज करा की लोकांक त्रास जावपाक येना कित्याक आमचें काम आमी केलें आनी तेंच्यांनी ते आपणाचें कितें बिल्डींग पोरणी मोडून नेवी कितें बांदपाचें तेंच्यांनी सेफली लोकांक कोणाक त्रास जाय नासतना ते अशें पळोवन करपाचें न्ही दनपारां म्हाका फोन येयलो मागीर हांवें त्या कंपनीक फोन मारलो आनी त्या कंपनीन म्हाजें उलोवप जालें आमी ऑलरेडी कितें आसता जो प्रोसिजर त्या कंपनीन केला तो प्रोसिजर आमी फूल आमचे इंजिनियर एमई बीन धरून आमी तो प्रोसिजर पळोवन आमी तांकां ऑर्डर दिली ती डेमोलिशन तुमचे बिल्डिंगार ते करपाचें म्हणून देवर नो पार्ट बाकी तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टराक कोणाक दिला ते तेंणी कितें सेफ्टी गार्ड कितें आहा मेजर बिजर आहा ते तेंच्यांनी पळोवपाचें पूण खंय तरी अशें दिसता की काम चालू करतना कितें कपचे बिपचे ते कितें आहा ते तेंच्या नायांच्या घराचेर पडले पूण तो मातसो बोवाळ जालो म्हणून आतां हांवें कंपनीक फोन मारला आनी ताका सांगला तुमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक फोन मारा आनी सेफ्टी मेजर कितें आहा तितलो यूज करा की लोकांक त्रास जावपाक येना कित्याक आमचें काम आमी केलें आनी तेंच्यांनी ते आपणाचें कितें बिल्डींग पोरणी मोडून नेवी कितें बांदपाचें तेंच्यांनी सेफली लोकांक कोणाक त्रास जाय नासतना त्यांना डेमोचं काम चालू आहे त्यांना फाटल्यान आख्खो त्यांचे माती फातर सगळे फाटल्यान पडला आणि त्यांचे कोणाच्या सिटा बिटा मोडला आणि आता हे बिल्डिंगाचे डेमोलिशन जावपाचं म्हणल्यार जाता की हांगा तांकां सायडीक जाता सगळो कचरो आहा कितें फाल्यां कितें जर जालें व्हडलें कितें जालें पडलें ते घरान न्हिदपाक मनीस सगळे घरान आसता आनी सगळे लेबर कामाक वचपाचे लोक ते आमचे आनी हांगा 40-50 वर्सां जाल्यां ते हांगाच रावता तेंचे हांगा आतां बिल्डिंगात काम जाता तांकां सेफ्टी कांयच ना कांय सेफ्टी दिवना कांय ना तेंचें काम चालू आहा आता तुम्ही पळयलें आसतलें पण हांगा कांयच सेफ्टी नासलें पळय तेंचे हांगा तेच्या घरान आख्खे डस्ट धूळ बी सगळे लोकांच्या घरान हांगा ते फुडल्या पासून आमी इतलेंच मागता त्या लोकांचे कितें सेफ्टी करपाचें ते सालगांवकारचें कितें काम जालां तेंच्या लोकांक सेफ्टी दिवपाचें तेंचे प्रॉब्लेम मातशे सॉल्व करपाचे इतलेंच मागता हांगा डेमोचं काम चालू आहा तेंच्या फाटल्यान आख्खो तेंचे माती फातर सगळे फाटल्यान पडला आनी तेंचे कोणाच्या सिटा बिटा मोडला आनी आतां हे बिल्डिंगाचे डेमोलिशन जावपाचं आहा म्हणल्यार जाता की हांगा तांकां सायडीक जाता सगळो कचरो आहा कितें फाल्यां कितें जर जालें व्हडलें कितें जालें पडलें ते घरान न्हिदपाक मनीस सगळे घरान आसता आनी सगळे लेबर कामाक वचपाचे लोक ते आमचे आनी हांगा 40-50 वर्सां जाल्यां ते हांगाच रावता तेंचे हांगा आतां बिल्डिंगात काम जाता तांकां सेफ्टी कांयच ना कांय सेफ्टी दिवना कांय ना तेंचें काम चालू आहा आता तुम्ही पळयलें आसतलें पण हांगा कांयच सेफ्टी नासलें पळय तेंचे हांगा तेच्या घरान आख्खे डस्ट धूळ बी सगळे लोकांच्या घरान हांगा ते फुडल्या पासून आमी इतलेंच मागता त्या लोकांचे कितें सेफ्टी करपाचें ते सालगांवकारचें कितें काम जालां तेंच्या लोकांक सेफ्टी दिवपाचें तेंचे प्रॉब्लेम मातशे सॉल्व करपाचे इतलेंच मागता हांगा डेमोचं काम चालू आहा तेच्या फाटल्यान आख्खो तेंचे व्हडलो इश्यू जाला हे गरिबांचेर हे गरीब हिंगा 40-50 वर्सांसून रावताले आनी सालगांवकार बिल्डिंगी रावताले आज हांव पळयता जाल्यार एक धाकटेचो तेंच्यांनी बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन मोडटा आसतना हांकां रावपी तांकां कांयच सांगू ना एक धाकटे मोडले आसतना तेंचे नड्याचेर पडलो तेंचे घराचेर व्हडले व्हडले फातरां पडले कितें जायत जाल्यार हे कोण जबाबदारी आनी ते सांगता कितें तुमलो किधर से जाओ तांकां कांय सांगनासतना आनी एक सांगता व्हडले गजाल आतां हे बिल्डींग व्हडले मोडपा ते मोडटा आसतना कशें मोडटले आतां हांकां कितको कथा बारीक बारीक भुरगे आहा इतको आवाज येता तांकां स्टडी करपाक खावपा पिवपाक कांय रांदपा दिना हे सगळे भायर रावता हे सगळे कितें करपाचें आतां व्हडलो इश्यू जाला हे गरिबांचेर हे गरीब हिंगा 40-50 वर्सांसून रावताले आनी सालगांवकार बिल्डिंगी रावताले आज हांव पळयता जाल्यार एक धाकटेचो तेंच्यांनी बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन मोडटा आसतना हांकां रावपी तांकां कांयच सांगू ना एक धाकटे मोडले आसतना तेंचे नड्याचेर पडलो तेंचे घराचेर व्हडले व्हडले फातरां पडले कितें जायत जाल्यार हे कोण जबाबदारी आनी ते सांगता कितें तुमलो किधर से जाओ तांकां कांय सांगनासतना आनी एक सांगता व्हडले गजाल आतां हे बिल्डींग व्हडले मोडपा ते मोडटा आसतना कशें मोडटले आतां हांकां कितको कथा बारीक बारीक भुरगे आहा इतको आवाज येता तांकां स्टडी करपाक खावपा पिवपाक कांय रांदपा दिना हे सगळे भायर रावता हे सगळे कितें करपाचें आतां व्हडलो इश्यू जाला